मनुष्यासारखे वागूया, धर्मेश सुद्धा मारूया, मनुष्यासारखे वागूया, धर्मेश सुद्धा मारूया, स्वच्छता राखूया आम्ही आणि कचरा करूया कमी, स्वच्छता राखूया आम्ही आणि कचरा करूया कमी, स्वच्छता बचाना है, देश को बचाना है, स्वच्छ भारत जैसा हो, हमारा सपना कैसा हो, स्वच्छ भारत कैसा हो, हमारा सपना कैसा हो, कचरा करूया कमी, स्वच्छता राखूया आम्ही आणि कचरा करूया कमी, स्वच्छता राखूया आम्ही आणि कचरा करूया कमी, स्वच्छता राखूया आम्ही आणि कचरा करूया कमी. वर्ल्ड ओशन डेच्या निमतान बिस्लरींचो इनिशिएटीव घेतला ताचे बद्दल आज वर्ल्ड ओशन्स डे आणि खूप बरें दिसता की आज बिस्लेरीन एक इनिशिएटीव घेतला, एक रॅली काडला, एक अवेअरनेस करता आमी ओशन्स कशें सांबाळप, नाल्यार आमचें रिसायकलींग प्लास्टिकाचें कशें जावपा जाय आणि त्या खातीर ही एक भुरग्यांक घेवन तांणी रॅली काडल्या. आज आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टरूय आमचे बरोबर आसा, श्री अलेक्स सिकेरा सर. आणि आज सगळ्यांक गरज आसा, आज आमचे ओशन्स जितले आमकां क्लीन दवरपाक गरज आसा, बिकॉज आज आमी 30 म्हणजे आमचो ओशन्स आसा कॉन्ट्रिब्यूट टू अराउंड 70% ऑफ आवर टोटल अर्थाचें हें, आनी आमी 30% जाग्यान आमी रावता. सो हे ओशन्स सांबाळून दवरप ही काळाची गरज आसा. जेन्ना आमचे वेस्ट मॅनेजमेंटा खातीर आमकां दिसलें की खंय तरी एक CSR एक्टिविटी आमी इनवायट करची म्हणून, कित्याक आज तुमी पळयतात की अजून आमचे भितर अजून ते आमची गार्बेज जी आसा, डे टू डे गार्बेज, ताचें सेग्रिगेशन सारकें जायना. नाजाल्यार घरा कडेन एक एकदां आमी कचरो उरलो जाल्यार आमी खंय व्हरून उडयतात आनी मागीर ती इतलें पोल्युशन जाता, तें पळोवन खूब वायट दिसता. आनी तें एक एकदां म्युनिसिपालिटीन प्रयत्न करून पसून तितलें स्ट्रीमलायन जायनाशिल्लें. आज आमी पळयताले की रस्त्याच्या कडेर खूब कडेन गार्बेज पडिल्ली आसता. म्युनिसिपालिटीची तांची लिमिटेशन्स आसता की तांचे कडेन तितलो फंड नासता. सो हांवें आमचे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो चेअरमॅन जो आसा महेश पाटील सर, तांकां एप्रोच जालो आनी मागीर एनवायरमेंट मिनिस्टराक एप्रोच जालो आनी तांकां सांगलें की एक CSR एक्टिविटी, CSR कोणूय तरी एक आमकां दिवचें, जाणे करून आमचे वास्कोचें आनी मुरगांव तालुक्याचें जे वेस्ट मॅनेजमेंट आसा तें स्ट्रीमलायन जावचें. म्हणजे आमकां सगळ्यांक रस्त्यार घाण पळयतकूच खूब वायट दिसता, पूण ताजी कारणीभूतूय आमीच आसा. सो आमी बिस्लेरीक एप्रोच जाले आनी बिस्लेरीन आज आमकां येवन ही फ्लॅग ऑफ केला, एक अवेअरनेसाची रॅली. आनी ताणें आमकां एश्युअर केलां की वेस्ट मॅनेजमेंटा खातीर तुमकां कितें फंड लागतलो तें आमी आमच्या मार्फत तुमकां हें करता. आनी एकूच उद्देश आसा की मुरगांव तालुका ही गार्बेज फ्री जावची. मुरगांव तालुक्यान खंयच गार्बेज म्हणटा ती रस्त्यार दिसची न्ही, तातूंत पोल्युशन जावचें न्ही, एनवायरमेंटाक त्रास जावचो न्ही. आनी ह्या खातीर आज हांव बिस्लेरीच्या मनांतसून देव बरें करूं म्हणटा, महेश पाटील सराचें मनांतसून देव बरें करूं म्हणटा, आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टराचें देव बरें करूं म्हणटा की आज तांणी आमकां एक सपोर्ट करपाक, एक मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक सपोर्ट करपाचो निर्णय घेतलो. आनी आज तांचे सगळे लोक आज हांगा येवन, तांचे डायरेक्टर, तांची फूल टीम येवन आज हांगा आयल्या. हो प्रोग्राम जालो आनी म्हाका खात्री आसा फुडल्या काळान बिस्लेरी आमकां बरो सपोर्ट करून म्हाका दिसता जे आमचे वेस्ट मॅनेजमेंट स्ट्रीमलायन जावपाक तें करून दितले. वर्ल्ड ओशन्स डे, this initiative that Bisleri has taken, what would you like to say about it? I would like to congratulate Bisleri for taking this initiative. And whilst congratulating them, I would like to congratulate our Vasco MLA, Sri Daji Salkar, for having brought Bisleri here. I'm sure it is at his initiative that they have come to Vasco. It is at his initiative that they have started this process here or scheme here in Vasco. So credit goes to him. Unfortunately, if I may say, we human beings still do not give due respect to the ocean, that the ocean deserves. As I said, oceans consist of about 70% of planet Earth. Oceans consisting of 70% means the ocean plays a major role in our life. There are millions of people who are earning their daily bread from the ocean. There are 35% of our food requirement is coming from ocean. And therefore, I believe it is our responsibility, our duty
try and preserve as much of the ocean that we can, number one. To try and undo whatever damage we have done. I know it is a big task, it's not an easy task. But let us start somewhere, in our own small way. Let us start, and I'm sure if all of us get together, humanity gets together, we will be able to achieve some improvement. First and foremost, on behalf of the Mormugao Municipal Council, I wish each and everyone a happy World Ocean Day. As we all know that ocean is the source of life. Actually, as our minister sir already said that our main source of livelihood comes from the oceans, and the rains which are coming right now is because of the ocean. So we have to take care of it and of the ocean very well. So that's on occasion of the World Ocean Day. It's a good initiative which has been launched by the distillery, Bottle for Change, which is also most important that the plastics or the bottles which are used has to be disposed carefully. So it's a very good initiative, and I am very happy that we are associated with the distillery for this wonderful initiative, and I hope this association is going to continue for a long time.